विवा सापेद उतरां सांगची हिंगा वेली सांव पेद्रू कसो सेलिब्रेट करता पळय अच्छा वेली न्हय दीस इज आसोल सॉरी आसोलना आमची परंपरा सद्याक स्टार्ट जाल्यार कमीत म्हळ्यार 400 वर्सां वयरूच जाली आनीक हे सांगोड अशें म्हाका पुर्वजान सांगलां त्या प्रमाणे हो सांगोड म्हूण नांव कशें आयलें त्या तेंपार ही आमची व्हडी जी आसात ती व्हडी नुस्त्याक मारपाकूच न्हू पूण ट्रान्सपोर्टेशन पर्पज ऑल्सो दे वे युजींग तर एका दिसाक अशें घडलें खंय की एका कोण लाकडां हाडूं वयतालो सो एक व्हड्याचें तेचें जावंक ना सो ताणें कितें केलें 2 व्हडी एकठांय केली आनी ती लाकडां काडून तेतून घालून हाडली आनी ताका हिंगा कोणें विचारल्यार तूं व्हडी हाडली कशी हांवें 2 व्हड्यांचो सांगोड केलो आनी तितून घालून ती ट्रान्सपोर्ट करून हांगा हाडली सो हो एक समज हे आमच्या सांगोडाचो सो 2 व्हड्यांचो सांगोड एक व्हड्यान वयर 2 व्हडी एकठांय केलो म्हणजे हो सांगोड म्हणटा सो एका दिसा कितें जालें लोक असो म्हणपाक लागलो आमी सदां नुस्तेंच मारता आमी एक दीस सेलिब्रेट करुया हे आमच्या सांपेद्रूच्या नांवान आमी सेलिब्रेट करुया असो एक मन जालें तर ताणें कितें सांगलें सगळीं व्हडी घेवया बरी न्हेसोवया आनीक आमी या आमच्या फॅमिलीक घेवन न्हंयत या सो असोच एक हो चळवळ चालू जाली आनीक मागीर हो म्हणपाक ना एक व्हडें कित्याक करया आमी सगळीं व्हडी एकठांय करुया 4-5 व्हडी एकठांय करुया आनी एक सांगोड करुया तो न्हेसोवया आनी आमी हो दीस आमचो मोजवेन सारया असो तांणी एक चळवळ चालू केल्ली ती आतां तीच परंपरा आज पासून ही चलता आख्खा आमी हो सांगोड म्हूण अशें नांव दवरलां हे आसोल कितले वाडे एकठांय जाता वो कितें ना ही कितें आहा ही आमची रिवर लायनाची ह्या कडेन आहा फिशींग वॉड्स आहा पळय ही तारी वाडो हो फिशींग वॉड मागीर तसो कल्या वाडो आसा आंबेली बी आसा अशीच आमची खुबशीं आसा आमी चिंचिनी आसा जायते रिवर सालांक हे करपाची नुस्तीं मारपाची जायतो लोक आसा कमीत म्हळ्यार मोर दॅन 600 फॅमिलीज आर देर ओके सो आज आमकां एक मोठो प्रश्न पडलो आसा ही आमची नदी जी आसा ती आमकां हे फुडें आमकां उरतली काय ना उरतली कारण कित्याक गव्हर्मेंटान ही आमच्यो 7 नदयो आमच्यो गोंयच्यो नदयो हो नॅशनलायज केल्ली आसा सो हो एक आमकां भंय पडलेलो आसा की आमकां ह्या फुडें आमकां ही आमची जी एक्टिविटी ज्यो आमी करता नुस्तीं मारपाक वयता कांटार धरपाक पागरा वयता त्यो आमकां ह्या फुडें वचपाक मेळटले आनी वचपाक मेळटले जाल्यार आमी गव्हर्मेंटाचें परमिशन घेवचें पडटलें काय आमकां अशेंच सोंपेपणी वचपाक मेळटलें जे भाशेन आमी वसत आयल्या सांगोडूय करपाक सो ही आमकां एक भंय पडलेली आसा तर आमी एक मॅसेज दिवंक सोदता सरकाराक अशें करनाकाय जी आमी परंपरा जी केल्ली आसा सांबाळ्ळी आसा कित्याक हाचे न्हंयचेर खूब लोक जियेता खूब लोक म्हळ्यार खूब लोक जियेता नॅशनलायजेशन केलें जायत भरपूर इफेक्ट जातलो ह्या लोकांक कित्याक आनी जायत्या लोकांचेर आनी तांकां आनी कांयच काम धंदो ना ते फकत ह्या हेजेर कांटाळ्यांचेर झाडांचेर हे नुस्तीं मारपाचेरूच जियेता सो गव्हर्मेंटान हो आमचो ताळो आयकोचो आनी जो तेमी एक स्टेप घेतलेलो आसा नॅशनलायज करपाक वो केला तो स्टेप फाटीं घेवचो म्हूण ही आमची मागणी आनी एक विशय म्हणटा पळय तो ड्रेजिंगाचो खूब आसा हिंगा ड्रेजिंगाचो म्हळ्यार कितें ड्रेजिंग सद्या तरी केलां आमी ड्रेजिंगाचे विरोध नासले कित्याक जे एक्चुली ड्रेजिंग म्हूण सांगलें आमकां डिसिल्टिंग पूण तेन्ना आमकां एक बरो व्हडलो प्रश्न घालो गव्हर्मेंटान जेन्ना आमी विचारलें ड्रेजिंग कित्याक करूंक सोदता सो आमकां गव्हर्मेंटान सांगलें ड्रेजिंग करूंक सोदता फॉर फ्री फ्लो ऑफ ट्रान्सपोर्ट आतां हांगासरूय बी आमकां एक फ्री फ्लो ऑफ ट्रान्सपोर्ट म्हणलें की ना हांगाय बी आमकां प्रश्न जाता जरी तर तूं फ्री फ्लो ऑफ वेसल्स आमचे धाकटे कॅनू आसा ताकाय बी वेसल म्हणटाय ताकाय वेसल नंबर आसा ताज्यान व्हडी आहा ताकाय बी वेसल म्हणटा ट्रॉलर आहा ताकाय बी वेसल म्हणटा तो कसल्यो वेसल हे गव्हर्मेंट हांगासर व्हरपाक सोदता हे आमकां स्पश्टपणी गव्हर्मेंटान सांगता आज पासून आमकां सांगूंक ना बिकॉज दीस फ्री फ्लो ऑफ वेसल म्हणल्यार आमकांय बी एक प्रश्न पडटा एके सायडीच्यान सेलिब्रेशन एके सायडीच्यान चिंतपूय आसा बाबा फुडें कितें जातलें पळय तें तर ही आमची मागणी ओके आयज कितली व्हडी आसा सांगोड कितले आसा तुमचे एकठांय पयलीं आमी कितें 10-12 व्हडी लायताले सो आतां कितें आमी केलां आमी ती व्हडी हें करून आतां एक 2 व्हडी केल्या व्हडली व्हडी सो ती 2 व्हड्यांचो सांगोड आमी केल्लो आसा ओके प्लस आनी दुसरे भागेल्ले आनी तेजे भायर दुसऱ्या व्हड्यांचे बी आसा तेजेर आमी एक स्टेज मांडल्या
ताका डेकोरेशन केला आणि जसो आमी पयलीं सांगोड करताले तसोच आमी हो सांगोड केला पूण सांगोडाचो आमी एक मिनींग दवरला कितें एक व्हड्याहून वयर व्हडी जाले म्हणटच ताका सांगोड म्हणटात. आनी जे प्रश्न सांगल्या पळय तितून आमदार कसो आसा तुमच्या बरोबर आसा की आमदार आमकां सपोर्टीव आसा. आमी आमदारा कडेन बी हे प्रश्न घातलेले आसा आनी आमदार बी भरपूर खबर आसा की कितलो लोक ह्या नदीचेर जियेता तो. सो आमी बी आमचें बी डेलिगेशन घेवन आमी आमदारा फुडें गेल्ले आसा. आमदारांनी बी आमकां पालाशीक व्हेल्ले आहा. सो आमी बी प्रश्न घातले आहा. ओके थँक्यू. थँक्यू. आमी सद्याक आसोलना आसा आनी आसोलना सांगोड म्हणटा पळय तसो आयज सेंट पिटर सेंट पॉलाचें फेस्त आनी हिंगा डिफरंट भाशेन ट्रेडिशनल